टिमी हांगा आशिल्ल्यो पूण बरें दिसता की गोवन क्रिकेट जी आसा ती रायट मार्गार वचपाच्या वाटेर आसा कारण चारय ज्यो सेमी फायनलिस्ट पाविल्ल्यो त्यो चारय गोंयची टिमी आशिल्ल्यो बरें कंपिटिशन आशिल्लें पूण हें दाखोवन दिता की खंय तरी जे प्लॅटफॉर्म तुमी दिल्ले आसा मांद्रेम चॅम्पियन्स ट्रॉफी ना जाल्यार आमच्या सारक्या टुर्नामेंटा सावथाक ते अशा प्रत्येक जाण करता आनी तो म्हाका दिसता प्लॅटफॉर्म दिल्लो आसा तो प्लेयर्सांनी घेतिल्लो आसा आनी आज ती संद तांकां मेळिल्ली आसा की चारय टिमी गोंयच्यो कशें दिसता प्राऊड फिलींग या ऑफकोर्स खरेंच एक्चुली प्राऊड फिलींग कारण जेन्ना हांव एंटर केलो न्हू खरेंच म्हाका महेश म्हणजे एक IPL टायप फिलींग येयलें आनी हांवें जेन्ना एंटर केलें तेन्ना चिंतलें की खरेंच महेशान टेनीस बॉल क्रिकेट नेक्स्ट लेवलीचेर व्हरून दवरलेलो आसा सो हॅट्स ऑफ टू यू ऑल द ऑर्गनायझर्स ऑफ SK जॉगिंग खरोच एक बरो टुर्नामेंट बरो आयोजन आनी अशेंच टुर्नामेंट आमी करीत रावपाक जाय कारण आमचे टिमी टेनीस बॉल क्रिकेटीन आमच्या टायमार तर अशे प्रोफेशनल कोण खेळना जाले आमी एक एखादें करून वयताले खेळपाक पूण आयच्या टायमार टेनीस बॉल क्रिकेट एक प्रोफेशनल जाल्ली आसा प्रत्येकाक कारण ही प्रायजां आसा ती 2 लाख 3 लाख 5 लाख 10 लाख अशी प्रायजां आतां आसात आनी प्रत्येक प्लेयराक सुद्दां तेचे आपले एक टेनीस बॉल करियर करूं शकता सो जो प्लॅटफॉर्म दिता त्या प्लॅटफॉर्माचो यूज करून आमचे गोंयचे प्लेयर आतां वयर सरतात हे खरेंच पळोवन बरें दिसता आनी आमच्या गोंयच्या प्लेयरांक एक खेळपाची उमेद आसा टेनीस बॉल क्रिकेट लोकांक आतां तुमी पळयलें आसतलें कितले लोक हांगा भरलेलो आसा आनी आजून लोक येवपाचो आहा सो ते लोकांकय ती गेम पळोवपाची आसा सो आमच्या प्लेयरांनी अशीच खेळ खेळत रावपाचो आनी आमचे जे ऑर्गनायझर्स आहात जे हे बरे बरे टुर्नामेंट करतात तांकां देवान अशीच ताकद दिवनी की तेंच्यांनी बरे बरे टुर्नामेंट करपाचे आनी आमचे प्लेयर खेळत रावपाचे आणि प्रायझां जी आसा ती वाडत आसात कारण खूब कॅश प्रायझां जर विनींग ट्रॉफी म्हणली पूण आतां जी प्लेयर ऑफ द सिरीज जी आसा ती बी आतां प्रायझां दी आसा ती 2 व्हिलर ना जाल्यार बायसिकल ना जाल्यार 15-20 हजार सो तूं बरो खेळटा जाल्यार डेफिनेटली आनी तुजें जर फिटनेस दवरता जाल्यार तुका इनकम घेवन आपल्या फॅमिली सुद्दां एक बरे तरेन पोसपाक आज क्रिकेट तुका सक्षम आसा ऑफकोर्स ऑफकोर्स ते सांगता तुका कारण कशें आयच्या टायमार क्रिकेट टेनीस बॉल क्रिकेट अशे लेवलार पावल्ले आसा की एक प्लेयर समज जर खेळपाक येयलो जाल्यार तो बरो इनकम म्हयन्याक करूं शकता कारण म्हाजे आतां हांव जे प्लेयर इतले प्रोफेशनल प्लेयर आसा जे टेनीस बॉल क्रिकेट खेळटात ISPL खेळटात ते व्हडले व्हडले लीग खेळटात तेंचे आयची आतां हांव आयकून एक शॉक जालो महेश म्हाका तुका खबर आसता म्हटल्यार खबर जाल्यार खबर ना एक प्लेयर 1 लाख रुपया मागता फक्त खेळांक येवपाक म्हणजे टेनीस बॉल क्रिकेट इतले वयर लेवलीर पावले आसा की प्लेयर म्हणटा की आपणाक 1 लाख रुपया दी आपण तो खेळपाक येता प्लस आपलो सगळो खर्च कर म्हणल्यार आयच्या टायमार अशें जाल्लें समज तूं प्रोफेशनल क्रिकेट खेळटा जाल्यार तूं आपलो इनकम करून तूं करियर करूं शकता सो खरेंच हें पळोवन बरें दिसता कारण आमी जेन्ना स्टार्ट केल्ली क्रिकेट जेन्ना खेळपाक स्टार्ट केल्लें आमी महेशाक खबर आसतलें महेश जॉगिंग खेळटालो हांव डॅलिंगान खेळटालो आमी ह्या ग्रावंडार खेळ्यात दुसऱ्या ग्रावंडार खेळटाले ते लायट बॉल क्रिकेट खेळटाले तेन्ना 10,000 रुपया प्रायजां आसताले आनी आमी अख्खी रातभर खेळटाले घरा कितें व्हरोंक मेळनासलें घरा वचून गाडी पडटाले आमकां ती दुसरी खबर आयच्या टायमार हे इतले व्हडले प्रायज जिखोन तो टीव्हीर दिसता तेन्ना युट्यूबूय नासलें आमचे कडेन तो टीव्हीर दिसता तो आपल्या फॅमिलीक दाखोवंक शकता पळय आपण कसो खेळटा तो आपल्या व्हरोन फॅमिलीक कितें दिवंक शकता की हे आपूण जिखला हे आपले कितें प्रायज आहा ते म्हणून खरेंच ही क्रिकेट आमी एक नेक्स्ट लेवलार येयल्ली आसा आनी हे जे प्लेयर आहा त्या प्लेयरांची जबाबदारी आहा की तेंच्यांनी ही क्रिकेट अशीच फुडें व्हरपाक जाय म्हणून आज आमी खुबशे प्लेयर पळयले आसा की पयलीं आमकां म्हणटाले आवय बापूय खेळपा वचनाका शिकपाक वच आनी खेळाक तेन्ना चड पयशे नाशिल्ले आनी करियर करतलो आनी प्रोफेशनल करतलो जाल्यार तें मेळनाशिल्लें पूण आज म्हाका दिसता खुबशे प्लेयर अशे आसा तांच्या घरा कडेन आयज तांच्या स्वताच्या कश्टान फ्रीज AC रेफ्रिजरेटर 2 व्हिलर तशेंच तूं ओवन सुद्दां म्हणपाक शकता अशी वेगवेगळी प्रायजां आसा तो आज आवय ना जाल्यार बायल ना जाल्यार कोणी घरा कडेन बापूय सुद्दां म्हणटा बाबा वच तूं बरो खेळटा वच आनी प्रायजां हाड अशी परिस्थिती आज गोंया क्रिकेटी जाल्ली आसा खरें सर सारकें तुजें आनी फक्त हे प्लेयरा पुरते उरोंक ना कारण आयज पळोवपाक गेले जे एम्पायर्स आहात तेंचे करियर जाल्ले आहा तुमचे सारके कॉमेंटेटर जे बरे कॉमेंट्री सांगता तेंचे करियर जाल्ले आसा जे स्टेज घालतात तेंचे करियर जाल्ले आसा यूट्यूब आहा तेंचे करियर म्हटल्यार अशी टेनीस बॉल क्रिकेट जाल्या की सगळ्या लोकांक सुद्दां इनकम जाल्लो आसा आनी ते सगळे लोक एका थंय येतात आनी अशें करून करतात घडटा अशें सो खरेंच बरें दिसता पळोवपाक अशें टुर्नामेंट आनी महेश वेल्डन जे तरेन तुमी केल्या पळय खरेंच म्हणल्यार म्हाका सुद्दां दिसलें की वाव फिलींग म्हणल्यार अशें केल्यार तुमी खरेंच वालर आहा इतले तुमी बऱ्या लेवलाचेर दवरला हो टुर्नामेंट एब्सोल्युटली कारण जसो हो स्टँडर्ड पावरफूल केल्लो आसा की एक गडगंज रित्यान एंट्री तुजी येता आनी जगमग जो दिसता तो ताजेर नेक्स्ट लेवल आतां मोहिता कडेन वळया कित्याक मोहिता बद्दल सांगपाक म्हणल्यार
एक आज शिवोली जर तर आमी मतदारसंघ म्हणटा जाल्यार थंय तो अध्यक्ष जाल्लो आसा भारतीय जनता पक्षाचो आनी कितें तरी एक कार्य जें आसा तें आवडलें म्हणून ताका त्या उच्च पदार थंय स्थान दिल्लें आसा. एक गजाल सांगपाची मोहिता बद्दल म्हणल्यार फक्त क्रिकेट न्ही, हांवें पयलीं हाजे पयलीं ऑल इंडिया लेवल क्रिकेट टुर्नामेंट ताणें केल्लो आपल्या सर्गेस्त आवय बापायच्या नांवार आनी ताज्या नंतर ताणें ऑल इंडिया चॅस टुर्नामेंट केलो. ताज्या मतीन आयडिया आसा की फक्त प्लॅटफॉर्म दिवपाचो, फक्त क्रिकेटीक न्ही जाल्यार वेगळे वेगळे स्पोर्ट्सांक, कारण जेन्ना स्पोर्ट्स म्हणटात तेन्ना म्हाका दिसता एक असो स्पोर्ट्स जी फील्ड आसा ती सगळ्यांत न्यूट्रल आसा. कोण बरो खेळटा, बरो परफॉर्म करता तो सगळ्या लोकांक आवडटा. सो ती फील्ड चूज करपाचें कारण कितें मोहित? फर्स्ट ऑफ ऑल गुड इव्हनिंग सगळ्यांक आनी थँक्यू म्हणटा हांव SK जॉगिंग परिवाराक सगळ्यांक, आमचो शेलू भाई आसूं, महेश सर आसूं, ही परत एकदां म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा येत्या व्हडल्या टुर्नामेंटाचो पार्ट जावपाक. तांकां मनांतल्यान हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां. आनी जेतून आतां म्हाका विचारला पळय भाव म्हज्या, हो जो आतां क्रिकेट जो फील्ड आसा पळय सगळ्यांकूच मना कडेन क्लोज आसा. संजू भाई मातसो कमी उलयलो पूण सगळ्यांक कळपाक जाय कित्याक हो संजू भाई गोंयानूच न्हू तर एकदां एका टायमार सिंधुदूर्ग जिल्ल्यांत इतलो फेमस जाल्लो आसलो म्हणजे आपल्या खेळ दाखोवन तेजी जी टीम आसली पळय ते संजू भाई मातसो कमीच उलयलो, आपल्या बाबतींत तो चड उलोवना. पूण जेन्ना तुमी महाराष्ट्रान जेन्ना वयता पळय सिंधुदूर्ग जिल्ल्यांत तरी संजू भाई आनी तेंचें नांव अजून सुद्दां ते बरे नांवान घेता कित्याक तेंच्यांनी एक तो स्टँडर्ड तसो दवरलेलो आसा. दुसरी गजाल हांव म्हणूंक सोदता SK जॉगिंग परिवार कित्याक म्हणटा कित्याक एका मनशा कडेन टुर्नामेंट जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट. हेचे तुमकां येल्लो जर्सी घालून दिसतात आनी आमचे जे कोर मेंबर आमच्या समोर आसा जे महेश सर आसूं न्ही, शेलू आसूं न्ही, तेजी फूल टीम प्रत्येक वर्सा हो तो तेंचो 7वो एडिशन, प्रत्येक वर्सा एक लेवल वयर गेल्ली आसा. जशें आतां ओदोच्यान आमी म्हणटात पळय ह्या वर्सा तुमकां म्हणूंक वता ही ट्रॉफी सुद्दां आमच्या दोळ्या फुडल्यान जी आसा पळय लास्ट टायम जी आसली पळय ही हँडमेड ट्रॉफी. प्रत्येक फावटी कितें तरी इनोवेशन आसता, कितें बरी गजाल आसता. आनी ह्या क्रिकेटाच्या फिल्डान ज्या तरेन पळोवंक मेळटात आमचे प्लेयर तर सद्याक एक बरें नांव केल्लेच आसा. आतां 2 टिमी सद्याक पावल्ले आसा, केपें आसूं आमचे बार्देज आसूं. चड स्पेसिफिकली वचनासतना पूण केपेंचो आमचो कारवालो बाब आसा पळय तेणी काही स्पेसिफीक इनिंग्स खेळून तो पावल्लो आसा. आनी तर आमच्या बार्देच्या टिमीन एक चड नांव घेनासतना एक अमृताचें नांव घेवंक सोदता कित्याक काही क्रुशल मुवमेंट्स तेणी जिखून जे आयज ते फायनलीक पावल्ले आसात. तशे बाकीचे बरे बरे प्लेयर टिमीन आसा. तेजो कॅप्टन लिडींग फ्रॉम द फ्रंट महेश आसा, पुनाजी आसूं न्ही, रजत आसूं न्ही, तशेंच आतां बरे प्लेयर जे पावल्ले आसा पळय एक बरो खेळ करून आयज लोकांचो मनोरंजन करून तेंच्यांनी एक बरी गेम खेळून एक फायनल बरें बरें जावचें अशें मागता. मोहित पूण आतां जर तर आमी पळयलें जाल्यार खूब कडेन तूं स्पॉन्सरशीपय दिता आनी तुका दिसता की जो प्लॅटफॉर्म हे इतले ऑर्गनायझर्स दितात तांकां तुवें सपोर्ट करचो. तर SK जॉगिंग डेफिनेटली एक प्रोफेशनल आउटफीट, पूण तुजोय बी सपोर्ट जो आसा तुमचे अशे जर स्पॉन्सर्स मेळपाना जाल्यार आमकांय बी कळपाक ऑर्गनायज करपाक खूब डिफिकल्ट जाता. आनी हो तुजो तेंको जो आसा तो सामको मोलादीक. तुजोच न्ही, जितले जाण स्पॉन्सर्स, तर स्पॉन्सर्सा खातीरय म्हाका दिसता आमी ह्या वेळार ताळी मारपाक जाय. फक्त ह्या स्पॉन्सरांनी गोंयाक जितले टुर्नामेंट स्पॉन्सर जे करतात तांकां खरेंच कौतुक करपा सारकें, कारण तांच्या खातीर हे आमकां जे संद आसा आमकां सगळ्यांक संद मेळटा. तर मोहित स्पॉन्सरशीप दिवप वेगळें पूण ताचे बरोबर आपलो मोगय बरोबर आसता आनी तो तूं प्रत्येक फाटी दिता. तुमच्या ह्या गजालीचेर एकूच म्हणूंक सोदता की जो कोण स्पॉन्सर दिता पळय त्या मनशाक तशी मायलेज सुद्दां मेळटा. जशें आतां मांद्रे ट्रॉफी आसूं, ध्रुव ट्रॉफी आसूं, SK जॉगिंग ट्रॉफी आसूं, जी सांवड्ड्या जाता पळय हेचे व्हडले टुर्नामेंट खंय तरी आमच्या असल्या बारीक मनशाक सुद्दां तेजेर मायलेज मेळटा. तेवूय तुमकां सांगूंक सोदता कित्याक येद्या व्हडल्या टुर्नामेंटाक जे कोण तेजो आमी हांव म्हणटा की आय एम ब्लेस्ड कित्याक म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी येद्या व्हडल्या टुर्नामेंटाक. जे युट्यूबार सुद्दां जी आतां लोक तुमकां जे पळयतात पळय ते बरेचशेच लोक पळयतात. आनी जशें संजू भाईन जशें म्हटलें पळय आतां कॉमेडी टीम आसूं न्ही आमचे स्पेशली आतां सिंधुदुर्गाच्यान आमचे येयल्ले आसा ते अशोक सर आसूं न्ही, आमचे जय भोसले आसूं न्ही, तुमी आसूं न्ही, श्याम आसूं न्ही, एक सगळे जाण तुमी एक बरें कार्य करता तेवूय दिसता. हो स्पॉन्सरशिपाची गजाल अशी आसा की एक तर आमकां स्पोर्ट्स सारको मना कडेन क्लोज आसा. दुसरी म्हटल्यार आमची फॅमिली कशी आमी पळयता. जशें आतां हे व्हडले जे ट्रॉफीज जे आमच्या गोंयांत आसा, SPL आसूं न्ही, ध्रुव ट्रॉफी आसूं न्ही, मांद्रे आसूं न्ही, SK जॉगिंग, हे टुर्नामेंट एक क्लास सेट केल्लो आसा. आय मीन टू से आतां गजाल कशी आसा तुमकां सुद्दां एक मायलेज मेळटा. आमच्या असले आतां कोणी पळय आमकां सुद्दां ह्या टुर्नामेंटाच्या थ्रू आमकां मायलेज मेळटा. नो डावट आमचे आतां गोंयचे भुरगे एक भुरगे सद्याक खरेंच बरे खेळपाक लागले आसा. की जशें संजू बाईन सांगलां एक टायम तसो पयसो नासलो पूण आतां सद्याक पयसो जो आसा. इफ तूं समज बरो खेळपी आसा तुका तुज्या खेळाचे मोल्ले मेळटा. तूं आतां वचत इतले गोंयांत तुमी इतले फामाद आसात, तुमी आतां सद्याक तुमी स्वता पळयतात जो प्लेयर कोण बरो करता पळय तेका तसो फ्युचर 110% आसा. आनी तितून मोस्ट इम्पॉर्टंटली ISPL जेन्ना जाल्लो आसा पळय जो भुरगो आमचो ISPL समज त्या लेवलाक समज पावलो जाल्यार डेफिनेटली तांकां आतां करियर करूंक मेळटा. एक क्वेश्चन तुमकां दोगां खातीर जे हांवें नोट केल्ले आसा प्रत्येक टुर्नामेंटाक की
टुर्नामेंट खूब जातात आनी आठवड्या 2-3 टुर्नामेंट जातात गोंय राज्या भितर आनी ट्रॅव्हलिंग जे आसा ते नॉर्थ टू सावथ आज प्लेयरांचे जाल्ले आसा. थोडे प्लेयर आज जिजाऊ चषकाक थंय काणकोण खेळून आज हांगा पाविल्ले आसा. सो टुर्नामेंट एक विकाक जवळ 3-4 टुर्नामेंट क्लॅश जातात नाजाल्यार वेगवेगळ्या टायमार जातात. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गजाल जे तुमकां दोगांकय विचारता हांव की म्हाका दिसता की कमी आसा जे बाकीचे जे हांव ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स पळयता गोंय राज्या भायले जावं ते केरळाचे दिल्लीचे नाजाल्यार कलकत्ताचे तांचे फिटनेस लेवल्स खूब हाय आसता. ते एक्सरसायजीस करप स्ट्रेंथनींग बिल्डिंग करप ओके आनी कुलिंग एक्सरसायजीस जशे गेम जाता ते म्हाका गोंयाच्या प्लेयरां मदीं खूब कमी दिसता. हातून संजू बाब तूं कितें म्हणपाक सोदता? ॲक्च्युली फिटनेस कमी आसा ही जी गोष्ट म्हाका तर दिसता की अजून पर्यंत आमच्या जे गोंयचे प्लेयर आहात पळय ते गोंयच्या प्लेयरांनी टेनीस बॉल क्रिकेट सिरियसली घेवकूच ना. कारण सो आमचे तूं खंयचो प्लेयर पळय आतां पुणग्याक पळय पुणगो क्रिकेट खेळटा पूण पुणग्याचो जॉब आसा तो पुलीस आसा. सो आमचे तूं खंयचेय प्लेयर पळय तेंचे जे प्रोफेशनल करियर आहा ते दुसरे आसा. पूण तुजी नांवां घेता पळय जे जे महाराष्ट्रांतले कृष्णा सातपुते म्हण करण अंबाला म्हण खंयचेंय नांव घे तूं तेंचे करियर स्पोर्ट्स आसा ते करियर टेनीस क्रिकेट म्हणूनच तेंच्यांनी केल्ले आसा. समज जर तुका जर एक्टर म्हणून काम करपाक जाय हिंदी सिनेमान जाल्यार तुका तुजे फिटनेस तुका तुजी तशें दवरूचेच पडटलें तशें ते आपले दवरतात. आमच्या समज जर प्लेयरांक समज जर करियर टेनीस बॉल क्रिकेट आसलें जाल्यार एक टायम ते फिटनेस दवरतले आसले. पूण तुजें सांगता तें बरोबर आसा. रुटिनान आपले फिटनेस आहा पळय ते दवरपाक जाय आनी ते सिरियसली घेवपाक जाय. मोहित बाब तुजें कितें म्हणणें? आनी डायट ऑल्सो इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. डेफिनेटली आता ज्या तरेन संजू भाईन जसं म्हटलां पळय म्हाज्या हिशोबान थोडे जे प्लेयर्स आहा पळय आतां क्रिकेट सिरियसली घेता अशें म्हाकाय दिसता. कित्याक आतां तसो इन्कमूय आसा आनी एक प्लॅटफॉर्मूय आसा. आयज खंय तरी ते ड्रीम करूं शकता आपण ISPL खेळटलो. ISPL आतां जसो आतां करण अंबाला जसो येदो व्हडलो प्लेयर 2 एडिशन तांकां कशी आतां रेट मेळटा आनी आतां सांगचें म्हटल्यार तो सद्याक KKRाक तो नेट बॉलर सुद्दां म्हणून आतां सद्याक आसा. सो यू हॅव अ फ्युचर आनी जेन्ना तुका दिसता आपूण फ्युचर सेक्युअर करूं शकता तेन्ना फिटनेस ही एक बरी गजालूच. पूण क्रिकेट त्या मनान आनी चड सिरियसली घेवंक मेळटा. थोडे जे आमचे भुरगे आसा आमचो गौरीश आसूं न्ही आतां रजत आसूं न्ही आमचो साहील आसूं न्ही बरे प्लेयर गुरू आसूं न्ही हे खुबशे प्लेयर दे आर व्हेरी कमिटेड. ही थोडीच नांवां घेतलां पूण म्हाका दिसता आतां क्रिकेट ह्यान फुडें गोंयकार आमचे टेनीस बॉल क्रिकेट सिरियसली घेतले कित्याक हितून फ्युचर आसा बरो फ्युचर आसा. करियरूय करूंक मेळटलो इन्कमूय करूंक मेळटलो आनी जे तरेन टुर्नामेंट जाता सुद्दां तुमी आतां खबर आसा तुमी इतले कडेन टुर्नामेंट तुमी करतात कॉमेंट्री करतात एका सिजनाक टुर्नामेंट जातात कितले. सो डेफिनेटली म्हाका दिसता तरी जर तो प्लेयराक समज आपलो करियर फुडें करपा जाय डेफिनेटली फ्युचर एक फिटनेसाचेर तांकां लक्ष दिवचेंच पडटलें. एब्सोल्युटली. आनी क्रिकेट असो खेळ आतां खेळ म्हणपाक शकना ताका एक वेगळें रिलीजनूय नांव म्हणपाक शकता कित्याक हो खेळाक एक लवचुंबक एक मॅग्नेटची जाका सगळे ओडून येतात आनी तातूंत कसलोच कास्ट क्रीड रिलीजन हाचो भेदभाव नासतना आज क्रिकेट सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो काम करता आनी जें दिश्टी पडटा. कारण कितेंय कसलें फंक्शन केलें लोक रावले म्हाका खबर आसा तर लोकांचे लोक इम्पॉर्टंट आमी आमच्या गेस्टाक राविल्ले आसा एक सारके एज पर ऑर्गनायझर सारकें 9क सुरू जातलें कारण ज्या तरेन आमकां ऑर्गनायझर्सांनी सांगिल्लें आसा की 9क सुरू जातलें आनी आमकां खबर आसा लोकांकय आतुरतेन वाट पळयता केन्ना काय सुरू जातली. तर इंटरव्यू म्हाका दिसता चड जाल्ली आसा. लोकूय म्हणटा की जाता तितले बेगीन हांगा सुरवात करया कारण लोकांक म्हणटा भाशणां नाका खेळ सुरू करया. तर हांव मागता आमच्या सगळ्या मानेस्तां लागीं आमगेली जी इंटरव्यू जाल्ली आसा ती बरे तरेन मोहित बाबा कडेन संजू बाबा कडेन जाल्ली आसा. हांव विनंती करता तुमी तुमची जागा जी आसा ती घेयात आनी आमचे गेस्ट आसात तांकां आमी एक बरें वेलकम करपाचें हांगा ठरयल्लें आसा आनी ताजे नंतर सारकी फायनल आसा ती 9क सुरू जातली.